तुम्ही आसात हांगा, तुमचे भाव तुमच्या सांगत आसात की बहिणी तुमच्या सांगत आसात की काजार जावं तांचे घर कुटाम सोलोवन आसात, तुमच्या गरजान ती पावतात की ते विंगड जाल्यांत, तशें घर बांदून विंगड जाल्यांत, तांचे कुटाम घेवन ते विंगड जाल्यांत, या तांची खुशी करूंक ते विंगड जाल्यांत, तांचे काम करून ते विंगड जाल्यांत जाल्यार तुमकां कांय बेजार जायना जाल्यार जेजू सोवें नातली तुमची कोणी आसा जाल्यार तांचे विशयान चिंतून कित्याक तुमी बेजार पावतात? देखील म्हाका हें सत कळ्ळी जाल्यार घडये येता ह्या संवसाराचो संबंध कांयच न्ही भाव भयणीनो, कितेंच न्ही, उरसो न्ही, बाळसो न्ही. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां जुवांच्या पयल्या पत्रां वचो 2 आनी 15 तावन 17 1 John chapter 2 verse 17 ओ संसार, ह्या संसाराक ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाका. संसाराकी भुला नाकात, वस्तूंकी भुला नाकात, संसारी संबंधाकी भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता, कोण ह्या संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. ताचे थंय बापाचो मोग ना. देखीन तुमकां संसाराचो मोग गी, संसाराच्या वस्तूंचो मोग गी, संसाराच्या मनशांचो मोग गी, तुमकां तांचे थंय बापाचो मोग ना. जर तर तूं बापाचो मोग करताय, आवय बापाय बापाचो मोग करतात, भाव भयणी बापाचो मोग करतात, वेगळा सर आसा गी? तुवें बापाचो मोग करताय, जेजूचो मोग करताय, गोवी मोग करता, भुरगीं मोग करतात, आवय बापाय मोग करतात, सैरी दैरी मोग करतात, तें वेगळा सर आसा. जेजू थंय कितें आसा? एकवट आसा. देखून हांवें मिसाच्या सर्वेर सांगलें, कुटाम जावन हांगा आयल्यात तुमी, एकवट जोडून आयल्यात. हांगा मात तुमचो एकवट न्ही, घराय तसो एकवट आसा. हांगा मात तुमचो मोग न्ही, घराय तुमचो मोग आसा. हांगा मात तुमचे मागणे न्ही, घराय तुमचे मागणे आसा. हांगा मात तुमची दाय माय काकळूत न्ही, घराय तुमची दाय माय काकळूत आसा. कित्याक? जेजूच्या एकवटान तुमी आसात. देखून